सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयज आमी केरीत भाशेन सांजोकियन सांत आनाची परब करता. हिंगेल्ले 9 दीस आमी सदांच मारलां देवा लागीन. केरीत भाशेन आमच्या जाणट्यां पासत, आमच्या शेपाय शेमाय पासत आयच्या दिसा केरीत भाशेन आनीक एक पावटी खतखत्यान मागुया. ह्या आमच्या सगळ्या जाणट्यां पासत, आमच्या शेपाय शेमाय पासत, तांकां बरी भलायकेन सांबाळ. तांचो अणभव तांच्या जिविताचो आमकां फायद्याचो जावंक आनी तांची शिकवण आमकां बऱ्या मार्गार व्हरूंक आमी केरीत भाशेन मागुया. आयचें दुसऱ्या दिसा हांव देवाक दिनवासून भेटयता. सांताना फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान तिचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन मागुया. हेर सगळीं आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सव्या आसूं. भाव भयणीं, शेपाय शेमाय म्हणल्यार आमकां एक वट देणें देवाचें. तांणी आम देवाचें दायज घेतलां, तें सांबाळलां, तें फुडें व्हेलां आनी आमच्या हातान दिलां. जाल्यार तांचे पासत देवाक आर्गां दिता आसतना जायते पावटी जें कितें आमकां बऱ्याक फायद्याक पडटा वो आमी जें सारकें करूंक जाय तें आमकां सांगलां तें आमी आयकूंक ना. जायते पावटी आमच्या शेपाय शेमायक वो आमच्या जाणट्यांक म्हाताऱ्यांक आमी परत्याक परतें दिलां. बऱ्यो वस्तू तांणी सांगलेल्यो आयकून घेवचे सुवातेर आमी आमच्योच कडेन फिलॉसॉफी चलयल्यात आनी आमी जायते पावटी त्रासानूय पडल्या. असले सगळें आमच्या चुकीचे हे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीन भोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी सगळें हांव सारून सांगतां. मनान चिंतून तणान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागीन सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस प्रदेवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमयाक महिमा देवा कुंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सर्वस्प्र देवा सुरगींच्या राया सुरपदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमच्या मागण्या आयकून घे. त्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमे. जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंत जोकी आनी आनंद मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासतांव.
तांच्या मागण्यान आणि देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुझ्या आपवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरशेक भासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता देवा सासनाच्या सासना. भाव भयणीनो आयच्या मिसाचे भेटेन केरीत भाशेन आमी उगडासूय करुया. आमच्या गोंयचो कॉमेडियन सेल्वी जायते जाणांक ताणें हांसयल्यात आनीक जायते जाणांक मनोरंजन केलां, पूण कालच्या दिसाक तो सोरून गेला. ताचे पासत ताच्या दुखेस्त गोराब्या पासतूय आमी केरीत भाशेन मागुया. सिराकाच्या पुस्तकावेलें वाचप. आतां णव वस्त्या मनशांक आनी पिडके पाटल्यान पिडका आमच्या पुर्वजांक वाकाणुया. हे मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस, तांच्या प्रमाणीक कोरण्यांचेर विसोर पडूंक ना. तांचें दायज तांचे संस्थी लागून तोगता आनी तांची ग्रेस्तकाय तांच्या नातवांक पोतवांक उरल्या. तांची सोत कोराराक तीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरग्यांय. तांची संसोद सासनांक तोगतली आनी ताची मोहिमा पालोवन वेची ना. तांच्यो कुडी सवस्कायेन निकिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेक जिवींच आसात. सगळ्यो पोरसां ताची जाणवाय परगोडटल्यो आनी सोबा ताची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर एम देवाचें जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. परतून म्हणुया, सर्वेस्पोर ताका दितलो ताचे बापाय दाविदाचें शिवासन. तुजे संस्थेंतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुजे शिवसनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिलें. दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. खरेंच सर्वेस्परान शिवास शिवनसार विंचून काडलां, तेंच ताका जाय आपलें तिकाण करूंक. हांगा हांव सदांकाल जियेतलों, हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताचे बापाय दाविदाचें शिवासन. तुंय दाविदाक बोलवन संसोद हांव उपजयतलो आनी म्हजे माकलोल्याचो गोराबो दिवो पेटोवन सांबाळटलो. ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो, पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजोलायतलो. जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन. उद्गाराक उबी रावया. इज्रायलाचे बुजवणेची वाट तो पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो.
Survei spor tum ce sovei iasu. Tum ce sovei iasu. Mateva pormani, Jesu Krista ce înșu portoman. Uia tu ca sovia. Jesu ne-a plea și sang mâle. Nu doar astlule tum ce dole, ani aicung șukti astlule tum ce can, bhagi. Au tumkan khorent sangta, tumi poletat te poliung, zaite provadi, ani promanik munis ashele, puntankan poliung, merlena. An tumi aikotat te aikunkui, te ashele, puntankan aikunk, merlena. Jesu Krista ce inșu vorto mahanie. San Joki ani San Ana, băbunino, ancuar mareci avui bapui. Aple soctin noi, pun devace soctin. Anzașe amizano, ancuar Maria. Joki ani anangir zolmoli, tedna ti matare pira er pauloli. Burgiang zolma cardpaci soctin tance bitor nasli. Muntoț, Deu aple ca clutin, zoșe Elizabeth în Zacarias, Hancesove, Joan Bautistac, Devan, Zolma Khaldolo, tosos Joki ani Anangir, Deu Marie Zolma Khatta. Devace soctin, Baobinino, Zaiten Zata, Jedna, I Munsha, Devace, Uzonek, Ukti Asat, Tedna Zata. Așa mănun, aici jadna amii kirit bășin, sa-n jokian, sa-n dhanan ca ugdaas kurtau, amii soglia, amcha zantia, matarian ca, amchi shepai, shemai asad, ta-n ca ugdaas kurtau. Ani aici zuritur amii ta-nche nodor maldi zaliar, ta-nche tonar, kushal kai asa, kai duk asa. Codshin aici amchi zanti ji asad, matari ji asad, amchi shepai, shemai asad. Gharan rottat, काय खुशाल झाल्ली असा तुमच्या जण एकल्याच्या घरान तुम्ही नोदर मारून पडयात दुसऱ्यांगेर सडिया पण आमच्या जण एकल्याच्या घरान जरी तुराय जमीन नोदर मारली आमच्या घरान जी शेपाय शेमाय असत ओ जाणती असत मातारी असत ती आज त्यांच्या तोंडार खुशाल काय असा काय दुख असा एकलो जाणतो भाऊ बिणीनो मका सांगतलो फादर किती रे आता आईची चालत ते आ सरपंच आसलो आओ सरपंच आसलो आओ न तो जाणतो आमच्या तेपार असले पॉलिटिक्स आसोंकूच ना आम्ही आमचो गांव सांभाळटाले आमकां पागारूय आसूंक ना आनी पागाराक लागून आमी ते पंचायतीन भितर सरूंक ना आमी पंचायतीन भितर सरलेले आमचो गांव सांभाळपाक आनी आमी निर्णय घेताले आमी डिसिजन घेताले सगळे डिसिजन घेवपाक आमी एमएलएशी धांवनासले सरकाराशी धांवनासले आयज कितें चल्लां रे फादर पॉलिटिक्स म्हणटा ते होरेंच फादर आतां डटी जालां आनी आमच्यो पंचायती बीन आतां वसूच जाल्यात आनी एलिसांव आनी पळोवपाचें आहा फादर लोकूय बीन तसलोच जाला पयशे घेतल्या बगर मत मानना आनी लोक पयशे घेता देखून आतां पंचायतीच्या इलेक्शनाक कितले पयशे फादर वीट आयल्या म्हाका जाणटो मनीस म्हणटा सरपंच आसलो भाव भयणीनो असलीं उतरां आमी जरी तरी आमचे जाणटे म्हातारे आसात तांचे लागीन आमी उलयत जाल्यार हेंच म्हणटले आनीक एकलो जाणटो फादर हीं आमचीं शेतां आमी खाजना करताले आतांच्या भुरग्यांकूय कितें कळटा तुमकां फादर आतां कितें कळटा तुमी केन्ना शेतान सारके गेल्यात हांवें म्हणलें वय सायबा पयस रावन जायतें पडयलां जायत्यांक सेरमांव सांगल्यात वचपाक टायम इल्लोसो कमी मेळटा पूण जाता ते भशेन इल्लें इल्लें केन्ना हांवें गेलां पूण वय तो कितें म्हणटालो तातूंत जायतें सोत ते मातयेन आपले पांय घालून हात घालून वो आंगाचेर पासून इतलो चिकोल पडून जायतें उत्पन्न केलां जायतें शेतबाट उत्पन्न केलां जंय जायनासलें थंय पासून खारें उदक येता तें पासून बरे भशेन कंट्रोल करून भो करून खाजना जीं आमचीं आसात थंयसर त्यो मानसो बीन सगळ्यो बरे भशेन उजार करून आयज फादर तुमकां त्यो मानसो म्हणलेल्यो उजार करपाक तरी कळटात हो प्रश्न म्हाका विचारलेलो हांवें म्हणलें हांव सारको नको कशे भशेन उजार करपाच्यो त्यो पूण तांचें वर्कींग पळयलां
एक्सपिरियंस ना जाल्यार आमी हे सगळे आमच्या हातांनी केला इतले आमी उत्पन्न केला आतां सगळे सोडटात आनी फकत बिल्डिंगां बांदतात फादर हें कितें एका जाणट्याचें म्हणप म्हणल्यार ताच्या उतरांनी भितर म्हाका दिसती पडटा तें आमचें दायज आमी सांबाळ्ळां आमचें गोंयचें दायज पूण आयज ह्या दायजाची आयची पिळगा जी आहा ती वाट लावन उडयता इन द नेम ऑफ डिवलपमेंट कसलो डिवलपमेंट फादर हो आनीकूय जायत्यो वस्तू भाव भयणीन वयो आमच्या जाणट्यांच्या जिविताच्यो पळोवपाच्यो आसात आयचें पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें घेतलां आनी सिराकाच्या पुस्तकांत कांय बरी तोखणाय ह्या आमच्या जाणट्यांची म्हाताऱ्यांची आमच्या पुर्वजांची जायतें तांणी करून दवरलां जायतें शिकोवन दवरलां आनी आपणाच्या भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांकूय फावो केला आपलें दायज जें आसा तें आपल्या नातरांक पणटुरांक तांकां दवरलां जाल्यार ताची जबाबदारी आयज ही नातरां पणटुरां तांच्या फाटल्यान येवपाची आहा ती पिळगा कितली घेता आतां जेन्ना आमी बो करून सस्टेनेबल डिवलपमेंट म्हणून जायते पावटी उलयता तातूंत एक बरोसो टर्म आसा इंटरजेनरेशनल एक्विटी म्हणल्यार आयज आमची पिळगा आसा आमच्या पुर्वजांची पिळगा गेली आमच्या फाटल्यान आनीक पिळगा येवपाच्यो आसा तांच्या फाटल्यान आनीकूय येवपाच्यो आसात आनी इंटरजेनरेशनल एक्विटी म्हणल्यार हीं सगळीं कुळां जीं आसात वय सगळे जे जॅनरेशन्स आसात हें दायज जें आसा संवसाराचें देवान दिलोलें तें सगळ्यांक सारकें पावपाक जाय फकत एक पिळगेन सगळें खावन काबार करपाक जायना जाल्यार ही इंटरजेनरेशनल एक्विटी म्हणटा ती आमच्या पुर्वजांनी बरे भाशेन पाळल्या तांणी सगळें काबार करूंक ना दवरला आमकां दायज पूण आयची पिळगा जी आमची पिळगा आसा सगळें आमीच खावन फोणान वचपाक तयार अशें दिसता आनी ह्या पासत आमची शेतां भाटां आमी सारकीं करिनात ताची शिकोवणूय सारकी घेनात त्रास आसात कॉस्ट आसात सवकां जाता सगळें इकॉनॉमी सवकां वाडटा ह्या पासत आमकां सगळें फास्ट जाय फास्ट मनी देखून आमचे जमनीन हात घालपाक आमकां लॉस दिसता भिरांत दिसता वो उणेपण भोगता त्रास काडूंक सोदिना तशें न्हू आमी त्रास जायते काडटा आमी भायर पासून वेता आमचो गांव सोडून घर सोडून आनी धाकट्या धाकट्या घरांनी पासून रावता एडजस्टमेंट जायतो करतात आमची भाव भयणां जायते त्रास काडटात पूण आपलें दायज आसा तें सांबाळपाक फाटी चल्लोलीं आसात कित्याक पयसो थोडो येता वो पयसो सवकां येता फास्ट मनी आसा थंयसर धांवपाक जाय देखून हें दायज आसा तें काबार केलां दायज काबार करता आसतना सोडटा आसतना बेस्तें सोडूंक ना तातूंतल्यानूय फायदो जाय देखून आयची आमची जाणटी आसात ती रडटात कित्याक भाट विकलें शेत विकलें घर विकलें फास्ट मनी मेळटा मोटो पयसो मेळटा जे कोण भायर जावन येतात दुसऱ्या शारांतले येतात आमच्या गोंयांत येतात तांचे लागीं पयसो आसा देखून हांगा जावन सोडून आमी सुबेज पयशे जोडूंक वयता तेन्ना हिंगा जें आमचें आसा तेंय जे कोण सुबेज पयशे दितले तांकां विकून उडयल्लें आसा आनी आतां आमी रडटा आनी बूक करून जायतीं जाणां फकत सोशल मिडियाचेरूच रडटात तें दिसती पडटा कित्याक लिगली रडपाक गेल्ले कडेन जायत्या जाणांची बोळसां परतून काबार जातात तें आनी कोण करतलो आनी हाच्या ह्या कारणाक लागून भाव भयणीं आयज आमची शेपाय शेमाय जायते पावटी शिरापय घालतात कितें जालां कितें करतात तुमी कसलो डिवलपमेंट कित्याक पयशांची इतली आशा पयशे नासतना आमी जियेल्यां पयलीं थोडे नासतना म्हणल्यार थोडे पयशे आसतना जाल्यार आयज सगळें आमकां इतलें चड घेवन खंय खुशालकाय आसा तीं जाणटीं आसात तीं हेंय म्हणटा आमच्या तेंपार जीं आमचीं जाणटीं आसलीं तीं खुशाल आसलीं आमकां काणयो सांगतालीं आमी खुशाल जातालें मनोरंजन जातालें आमचें तांचे काणयांनी बरेंशें बरीशी विद्या आसताली बुद्ध आसताली आयज आमच्यो काणयो कोण आयकना आयज आमचो अणभव कोण आयकना फादर कित्याक कोणाक वेळ ना आयज सगळ्यां लागीं मोबायल आसा ते फकत मोबायला वयल्यो काणयो आयकतात आमची नातरां आमचें आयकपाक तांकां आतां वेळ ना पूण आमी आमच्या पुर्वजांचें आयकतालें हांव बसोन तांच्या पांयांशी बरें दिसतालें तांचे खांकेन बसपाक आयज आमचे खांकेन फादर कोण येना आमची नातरां आमचे खांकेन येना
आनी थोडी पावटी आमची नातरां आमची खांकीन येता जाल्यार तेंची मांयक त्रास जाता. कित्याक तेंची मांय आहा ती म्हणटा यू डोंट टच माय चायल्ड, यू आर आउटडेटेड. आनी हे भाशेन भाव भयणीनो जें दायज आमकां आसा, देवाची बुद्ध जी आसा, देवाची जाणवाय जी आमकां ह्या जाणट्यांच्या अणभवांतल्यान येवपाक जाय आसली, ती चुकलेली आसा. आनी ती चुकल्या जाल्यार खरेंच आमकां आतां मॅनेज करपाक पडना. तो जाणटो सरपंच, एक्स सरपंच म्हणटालो, हांव सरपंच आसलो, आमी मॅनेज करतालो, आमचो गांव कोणाचेर डिपेंड जायनासले. कित्याक आमचे लागीन बुद्ध आसली, आमचे लागीन ही जाणवाय आसली. आतांच्या भुरग्यां लागीं ना जाणवाय, सगळे हड्डे जाल्यात, जड्डे जाल्यात, कांयच चिंतपाक जायना. देखून हें जें आमकां आयज दिश्टी पडटा दुबाव विरीत, आयज आमची उदरगत जायती जाल्या. तुमी जें पळयतात तें पळोवंक जायते दोळे आशेताले, आमची पुर्वजां आसा ती वा डिवलपमेंट पळोवपाक घडये आशेतालीं, हें आयकूंक घडये आशेतालीं, तांकां मेळूंक ना. हें तुमकां मेळ्ळां देखून तुमी सुभागी. आयचें शुभ वर्तमानान ही धाकटेंशें शुभ वर्तमान आयज जेजून कांय बरीं उतरां म्हणल्यां, तुमचे कान आनी तुमचे दोळे सुभागी. जाल्यार आमचे दोळे आनी आमचे कान सुभागी जाले तेन्ना आमचें जिवीत सुभागी जालां काय? कित्याक दोळे कान हें पळोवन आयकून सुभागी जातात तेन्ना हें आमचें जिवीत आमी जियेता तातूंत आनीक सुभागीपण येवपाक जाय आसलें. पूण आयज वेता थंयसर लोक रडटा, वेता थंयसर कंप्लेनां करता, वेता थंयसर झगडीं करता, एकामेकाचेर फकत बोगलाटां घालता वो एकामेकाचो गुन्यांव करता. जायते पावटी आपलो गुन्यांव कोण मानून घेवंक सोदिना. तरूय पूण सगळ्यांक आमकां जाय संवसार सुदारलो, संवसार बदल्लो, सगळें बरें जाल्लें सगळ्यांक जाय. पूण हांव बरो जाता जण एकल्यान आयज विचारपाक जाय. हांव तयार आसा म्हजी चूक जाल्या म्हणपाक, हांव तयार आसा म्हज्या जिविताची वाट जी आसा ती बदलपाक, हांव तयार आसा म्हजी जाणटी म्हातारी आनी पुर्वजां आसात तांच्या जिवितांतल्यान, तांच्या खुशाल जिवितांतल्यान, तांच्या धादूस जिवितांतल्यान शिकूंक आनी म्हज्या जिवितांत घालूंक हांव तयार आसा. साध्या उतरांनी इतलें म्हणपाक जाता, हे मोटे आनी फास्ट मनी आसात, फॅट मनी आनी फास्ट मनी आसा, ताची आशा सोडपाक हांव तयार आसा. जे मेरेन ही आशा सोडपाक आमी तयार ना, आमी आडगां नाडगां करीत रावतले, आमी एकामेकाक विकतीं घेयत आनी आमी आमकांच विकीत रावतले. आमचे मॅनेजमेंट जो आसा, आमच्या गांवचो मॅनेजमेंट, आमच्या स्टेटाचो मॅनेजमेंट आमी करचें ना, फकत पयशांक दितले करपाक, आनी आमी गुलामपणानूच जियेतले. जरूय आमी स्वतंत्र मनशां, आमी दर डिसेंबराचे 19वेर लिबरेशन डे मनयता, दर ऑगस्टाचे 15वेर आमचो इंडिपेंडन्स डे मनयता, 26 तारखेर आमी रिपब्लीक डे मनयता. फकत हे डेज मनोवपाक उरलेले आसात आमी, पूण ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत येना. कित्याक आमी आजून कुड्डीं, आमी आजून निबोर काळजाचीं, आनी आमी आजून समजना तसलीं एंडीं जाल्लीं आसा. तर आमच्या ह्या शेपाय शेमाय कडलें शिकुया, तांच्या जिविताचेर नदर मारुया, तांचो हो अणभव आमकां फायद्याक जावसो करुया. आनी तांच्या अणभवांतल्यान आमी मुखार सरता आसतना ही संवसाराची आशा, दुडवांची आशा, फास्ट डिवलपमेंटाची आशा कुशीन दवरून देवाच्या बऱ्या मार्गार येवया. आनी हेंच करूंक जेजू संवसारान देवान धाडलो. जेजूक धाडपाक मारियेक विचून काडली, आनी मारियेक ह्या संवसारान धाडपाक ज्योकी आनी आना तांकां विचून काडली. तर वच जेजू आतां ह्या अल्तराचेर येता नव्यान. हो सादो उंडो आनी सोरो आमचे प्रिथुमेंतलो घेतलेलो, तातूंतल्यान जेजू आपलें मांस रगत आमकां दिता. तातूंत वांटो घेता आसतना आमच्या शेपाय शेमायक तांचे बरोबर ताणें शिकयलां तें बाराबर घेवन देवाक आमी आमच्या काळजान घेवया. गायन घेवया C4 पेज नंबर 29 C4. Shanti ko
Și băbări noi măcen tum ce îmbăli dan sărpă de dar de vă papac Manta to slența am în magat Tum ce am tot ne-am îmbăli dan Apre mana ta ne-am îmbăli Am ce am ne-am ce tu să vișa Să vișpăr mai Deva am ce băpa Din vași calză ce buctin Ami tu ca bituit a unti dini Doi în svicar cur Ani Abrahama canta ce sunt stic Basai lolea tuja surgin ce a daizan Am cam vantodi Ia mi magta un tuja puta, Jezu ce navi, Survis pur tum ce soveasu, Am ce încarza ubharu ia, Survis pura cam ce deva din vasu ia, Survis pura povitr bapa, Surv padvidara în sasna ce deva, Surv kali în surv tai, Ami tu ca din vasu ng favo, O kai doniti cu ani am ce faidea cu. Tuja bokta sove, tu ca muima melta, Kitea, Tancha punyanche inam, tușa dhenyancho mukut. Pritumir tanchen jivit, amka sugunanchi dek. Tanche lagi amcho ektar, amka punyavon jivitak adar. Povitra sobekatir, tanche magne, amche osokta ek dhir ani ghatai. E amka, tușa mogachen dhenye, ami zoit varunk, amcha zuzan, ani vanto geunk tancha vaibhavan, bol dita amka o ishob nastalo zomo. आमच्या महिमेवन बाबा बहिणीचो देखून आता विश्वासान आणि वडा मोगान निरंतरी आम्ही तुझे कीर्तन करता आणि स्वर्गीच्या दूतां भक्तां सांगाती संतोषान तुझी स्तुती गायता Bapa, coras tu povitre, tu soglea povitre până în cei zor. Tu ja povitre atmiang, dar un hindeni povitre cor muna mi mahta. Zaunti am cam ceas somia Jezu Krista ci cur ani rogot. Apleți cușin cost moron să sunt vece adintane undoghetlo. Tu ca din va sunt to mullo, to aplea și sang dilo ani mule. O, tu mi somest gheat ani caiat. Imoci cur, tum ce pasot somor punci. Teți părinșe vor în zatul străne calți ghitli. Tu ca novian din vaslo, te aplea și sang, dili ani mulei. Tumi somest gheat ani hantle în pie iad. Imoja rohtat și calz. Novi ani sasnic corara ce în rogot. Pat când ce-n boxone milceac, tum ce pasot ani somest munceam pasot te varotele. E mocea ugra sa corat.
Bavartațo gut por butuia. Tu cea cursai puroci bolpona. Burvi, tu meram la solui di somia. Somsara cea, sorbunara, am ci Bapa, Jezusa, mărnați-o ani până urși, ani până ați-o mi bocti până iuclea scurtă. Ani o civitați-o undo, ani sărbune și calz tu ca să mărpita. Tu ce mucari eu când tu ce se va curun cam ca în favă călă în decun, ami tu ca din vasta. Ani Jezu ce cură ni rogot și autălea ama să mesta, povitrat mea vorbi e ectea în cormun, ami nomruta în magta. Sărvespăra, ache pritumi cer vistallole, tu ce povitră subiți-o ugra scurt. Ani Francis amcea baghiun bapa, Filip Neri amcea gungli bapa, ani soglea iadniki vorga baraborti ca priti mogant vadui. Punur și un până ți-o bărvă să durând melean, te-a soglea amcea baba bâna și ca cutcur. Tanca în tuge ștagotin melea, somestan în tuge împărțulit muca mor poliun favăcur. Ama somestan și e bete ca aiz agir zalea, soglea tuge a burghean și chirit bășin amcea șepaie șemain și doia cormun amimahta. Ancuar mare deva ce mai sangati, tu cea poti baghiun zuze, baghiun dorm duta, baghiun zuze vaz, ani baghiun Francis Xavier, ani sorv kadi tu ca manolea, te soglea boctam barabur, baghiun joki ani anam barabur, sasna ce sucant am ca vantodi, tan ce sangata tu ce muima gaun cam ca favacor, Jezu Krista tu ce a puta vorbi. Te-ați Jezu vorbi, te-ați Jezu sangata, te-ați Jezu tai, O vitrat mi-a ceaic ponan, sur podve dar bapa, sur vândunani voi băutuca, sasna cea sasna. Amci purvoza, cu șalca în gieli, dados gieli, amci purvoza, am ca zaiti dec, ani zaiti vidya, ani zaiti zanvai di ungeli. Ienț ami un bunc, manun geunc, an jo amcha jivitan adkodi asa, e un bo geupache te tyo adkodi pois kurun kam kam kurpa maguya, barabar Jezun shikolya prarthan bapa ku baruya. Amcha bapa, sarvisha, tujhe naam pavitra sa, tujhe raj samne, tujhe kushi sarvaj sata, tujhe sansaran sa, amcha dipata gira azam kami, ani ani amcha shikolya bhakshita, tujhe amcha prarthan bhagos, Sorvespara survaitant li am canivar, doia corunia jibitan sovascai am candi. Sorgincea suca cani am cea sorvunara Jezu Krista cea eniang. Ami bărvașa not recta. Tur am cantu je udar ca clutin, sorvă pat cantli sutoi, an sorvă a cantant li vatai. Sumia Jezu Krista, tu entuja dorm de tant mule. Tum ca în șanti de vârta, măge șanti tum ca dita. Am cea pat ca în cer nu-i. Pun tu ce povitere să bicea babarta ce dist gal. În tu ce cu și pormânitica șanti de întunstica e quota în samar. Zo ce e ta în razbur ce lui tai. Sasna cea sasna. Amen. Sumia ce șanti să dăm cal. Tum ce e să viasu. Tum ce e să viasu. E ca me ca moga în șanti divuia. Devaci shiri sansarche pap katle amchi ka kor Devaci shiri sansarche pap katle amchi ka kor Devaci shiri sansarche pap katle amka shanti di ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आम्ही सगळी सुभागी मी कुम्याव खातीर मागणें
Mogala Jesu. Mogala Jesu. Tu bo povit samskara. Tu bo povit samskara. Ajira saimur. Ajira saimur. Avsat manta. Avsat manta. Sagla vastu anha. Sagla vastu anha. Tuja moh karta. Tuja moh karta. Ani hao tuka. Ani hao tuka. Maja atmyan keu. Maja atmyan keu. Asheta. Asheta. E godie. E godie. Tuka hao. Tuka hao. Samskaran keu. Samskaran keu. Shakana munto. Shakana munto. Atmik vatin tori. Atmik vatin tori. Maja kalzani. Maja kalzani. Tu maja kalzani. Tu maja kalzani. Asamut samzu. Asaman samzu. Hao tuka vingoita. Hao tuka vingoita. Ani akot. Ani akit. Tuka ekvata. Tuka ekvata. Tuje kotsun. Tuje kotsun. Ketins veklo zao. Ketins vekli zao. Maka deu naka. Maka deu naka. Amen. Amen. Sorvespărați o așirvat tăni înghetlo, în deva tăncea surbundără ci doia tănca mirli. Prartuia? Sorvespără amcea deva, povitrisna nan novo zolm ghevun, amii muncea, tu și în burghin zaunceac, tu zo sasnic put, Davida ce culie în munis zaunțo mun, voda mogan tu vei eucile, anteați tu și-a putacea masa roctan, या तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादुशी केली याच जेवणा वरवीं आनी बाग्योन जोकींचे आनी आनांचे विनवणेन आमचेंचे वी दिसान दीस ओदीक
तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांचे जिवीत जाऊं दी हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी भावडीनो. आयज भाग्योन ज्योकी आनी आनाची परब आमी मनयल्या सगल्या आमच्या शेपाय शमायक सगल्या आमच्या गांवच्या जाणट्यांक तशेंच सगलीं आख्या जीं आमच्या मिसान भाग घेता त्या सगल्या आमच्या जाणट्यांक आमी परबी पाठयता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. हॅपी फिस्ट. आमची फिरगोजीन आमी शेपाय शेमायेचो दीस ह्या येता त्या आयताराक म्हणगे 31 तारखेर मनयतले. सांगला ते भाशेन 9:30 आमच्या भुरग्यांचे दोतोनीचे मीस आसा ते शेपाय शेमाये पासत खेरीत मीस जातले. सगळे शेपाय शेमायनी ह्या 9:30 मिसाक येवचे म्हण आमी मागता. तशेंच चोत्राय दोरची फाल्यां बुधवाराक भोव पवित्र संस्काराची बोजवण 7:00 पूण 6:00 जातली. सुरवेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. सुर पदवीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गीत गावया गीताचो U23 पेज नंबर 241 श्लोक 1 आनी 5.